कोंकण रेल्वे महामंडळान गोयच्या रेल्वे स्टेशनावयल्यान रेंट बायक सेवा चलोवपा खातीर सेवा पुरवणदार सोदपा खातीर काडिल्ली निविदा रद्द केल्या। हे निविदेक व्हडा संख्येन विरोध जाल्ल्या उपरांत ही निविदा काडून उडयल्या अशी माहिती KRCLच्या उपसर व्यवस्थापकान दिल्या। पळयात। Konkan Railway had floated a tender for rent a bike service provider at the stations in Goa. So, our chairman and managing director Konkan Railway, Sri Santosh Kumar Jha, had a meeting with Honorable Chief Minister of Goa, and consequent to that, the tender has been cancelled by Konkan Railway since there was a lot of opposition from the local service operators for operating these services at the station. So Konkan Railway has cancelled this. कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशनान जो टेंडर आमी पळयलेलो तांणी टेंडर आउट केल्लो फॉर रेंट अ कार, रेंट अ बायक आनी पॉड हॉटेल्स म्हणून ह्या टेंडराचें आमी खंडन केल्लें, आमी ताका ओपोज केल्लो, कंडेम केल्लो आनी मागिल्लो डिमांड केल्लो की कोंकण रेल्वे हे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन जी गोंयकारांची आहा तातूंत तांणी येवचें न्ही। आज मोटरसायकल पायलट आहा तांकां आमी ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून मानतात, मागीर टॅक्सी ड्रायव्हर आसात, हांचे धंद्यान तांणी येवप न्ही म्हणून, आनी हे आमचो डिमांड आशिल्लो। आतां कोंकण रेल्वेन हो टेंडर फाटल्यान घेतला अशें म्हणून आमकां कळटा, ताजें हांव स्वागत करतां, पूण आमी चतूर रावतले, आमी जागृत रावतले कित्याक वी डोंट वॉन्ट दीस टू कम टू द बॅकडोर। आनी खूबदां सरकाराक संवय आसता फुडलें दार बंद करप आनी फाटल्या दारांतल्यान हाडप, हें आमी येवंक कशेंच दिवचें ना। सावथ गोवान जाल्यार तरी आमी केन्नाच हे आमकां भायले लोकांक येवन आमचे स्थानीक लोकांचे धंदे करपाक दिवचे ना। कोंकण रेल्वेन ट्रेनी टायमार चलोवच्यो हो मेन डिमांड आहा आमचो गोंयकारांचो। दुसऱ्या धंद्यांनी लक्ष घालपाची गरज ना, तें गोंयकाराचें आनी गोंयचें चिंततले, कोंकण रेल्वे आमची चिंततली। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।